250 कोटीचे 250 कॅमेरा, स्मार्ट सिटीचे स्कॅम, विजयाचो आरोप. सरकार म्हणटा 382 कॅमेरा, 500 फ्री वायफाय, हेर सेन्सर, सिग्नला यंत्रणांचो आस्पाव, मेंटेनन्स स्कॅम न्ही. स्मार्ट सिटीचे सब स्टँडर्ड काम करतल्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर कितें कारवाय? हायकोर्टाचो सरकाराक प्रश्न. दरेक सप्तकात कोर्ट घेतलो रिव्ह्यू. स्मार्ट फोंडकुलांचो फोटो कोर्टात. भलायकी खात्याचे कितलेशेच पोस्ट रिते, भरपाक कळाव. मनीसबळ धोरण ना, जीएमसी तज्ञांचो उणाव. 2022 उपरांत थोडी सुदारणा, महालेखपालाचो रिपोर्ट. गोंयांत वर्सभरात किडनेचे 1200 दुयेंती, भलायकी खात्याचो रिपोर्ट. तरणाट्यांमदीं दुयेंस वाडटा, दोतोर म्हणटा जंक फुडान सोडियम वाडटा, किडनेच्या दुयेंसांक कारण. बँकांच्या ईएमआयत बदल ना. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन रेपो दर आसा तस्सो 6.5% राखलो. आरबीआयच्या मुद्रा धोरण समितीचे बसकेत निर्णय. मुस्लिमांच्या वक्फ बोर्डाच्या व्यवहार मालमत्तेविशीं पारदर्शकतेक मोदी सरकाराचे बिल, विरोधकांचो बोवाळ. बिल दिले जेपीसीक. युपीए राजवटीतले वक्फ बिलूय सरकार करता रद्द. पॅरिस ऑलिम्पिकात अपात्र थारायल्ल्यान रेसलर फोगटाची निवृत्ती. 50 किल गटात वजन वाडिल्ल्यान अपात्र. आयओएचे ऑलिम्पिक कोर्टात आव्हान. रुप्या पदक राखूंक यत्न. काणकोण भयानक अपघात. काणकोणा हायवेर मनोहर पर्रीकार बायपासाचेर 37 वर्साच्या जॉन फर्नांडीसाक मरण. ट्रकाक धपको दिलो, ड्रायव्हरान सांगले पुलिशेक. साखळी नगराध्यक्षपदाचेर सिद्धी प्रभू परब, रश्मी देसायान नगराध्यक्षपद सोडल्या उपरांत रिती जाल्ली खुर्ची. पॅरिस ऑलिम्पिकात भारताक आनीक एक कांश्या पदक. दादल्यांच्या हॉकी टीमीन स्पेनाक 2-1 गोलान हारयले. वायनाड पालसण कोसळून घडिल्ल्या अरिश्टा उपरांत केरळाच्या मुख्यमंत्री रिलीफ फंडात देशभरांतल्या लोकांकडच्यान 53 कोटी वयर निधी. पोन्न्या गोंया बायपासाचेर एक्सिडेंट. मोटारीवेलो कंट्रोल गेल्ल्यान मोटार खांब्यार मोखली, ड्रायव्हर जखमी. विदेश व्यवहार मंत्री एस जयशंकर उलयलो. युकेच्या विदेश सचिवाकडेन बांगलादेशाची स्थिती आणि शेख हसीनाक आलाशिऱ्याविशीं चर्चा जाल्या आसुये, सूत्रांची माहिती. नोबल जैतिवंत साहित्यिक मोहम्मद युनुस परत बांगलादेशात अंतरिम सरकाराचे फुडारपण करपाची शक्यताय. बांगलादेश खंय दुसरे फावट स्वतंत्र. पॅरिस ऑलिम्पिकात विनेश फोगाटाच्या अपात्रतेचो विषय राज्यसभेत. अपात्र कशे, विरोधकांचो प्रश्न. सभापती धनखडान चर्चा न्हयकारली. सरकार म्हणटा आव्हान दिला. लिकर स्कॅमात दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालाची न्यायालयीन कस्टडी वाडयली. 20 ऑगस्ट मेरेन ज्युडिशियल कस्टडीत. बंगालाचो आदलो मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य संवसाराक अंतरलो. 80 वर्सां पिरायेचेर मरण. 2000 ते 2011 मजगती आशिल्लो मुख्यमंत्री. जपानाचे दक्षिणी दर्यादेगेर 7.1 रिक्टर स्केल ताकीचो भूकंप. सुनामी येवपाची शिटकावणी. बांगलादेशात हिंसाचार चालूच. हिंदूंच्या घरांनी घुसून मार बडय. मजत करची म्हूण बांगलादेशी हिंदू चलयेची प्रधानमंत्री मोदीक चीट. पत्र सोशल मिडियार व्हायरल. नेपाळात नुवाकोट शारात हेलिकॉप्टर कोसळिल्ल्यान 5 प्रवाशांक मरण. रसुवाल शारात वतना अपघात. हेलिकॉप्टरान 4 चीनी नागरीक.